एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. सो तुम्ही म्हणटली क्लासीस लावन कित्याक बसला हे आनी व्हिडिओ स्टार्ट केला आनी घरा कडेन आसा आनी सो दाखयता तुमकां कितें जालें तें. थंबनेला वयल्यान कळ्ळां आसतलें तुमकां म्हाकाय बीन इन्फेक्शन जाला, आय इन्फेक्शन. पयलीं मिस्टराक जाल्लें, ते गेले मागीर अयेंशाक येयलें. अयेंशाक कालच्यानूच स्कुलान धाडलां हांवें आनी काल सांजे तेका धाडलो आनी मागीर म्हाका एक दोळो मातसो हें जावपाक लागलेल्या भशेन आनी काल सांजची मागीर आमी शिगम्याक सुद्दां वचोन येयलीं आनी राती मागीर पळयत जाल्यार दोळे हें जाले म्हागेले दुखपा लागले आनी आतां राती मागीर हांव जागे जालें पळय जाल्यार दोळे उक्ते जायना. सो पळया कितें जालें तें. दोळे कितें जाल्या पळया. स्वेलिंग येयलें सामकें आनी दुखता बुड्डता कितें जाता म्हूण कळना. सो तेका लागून ग्लासीस लायल्या आनी काल मिस्टराकूय बीन दाखयल्लो डॉक्टराक. सो तेन्ना न्हू डॉक्टराक हांवें म्हटलेलें म्हाका बीन एक दोळो मातसो हें जालें आनी म्हटलें बाबूकूय बीन येयल्ले तेजे म्हणल्यार गेले आनी आयज म्हणल्यार म्हाकाय बीन हें जाता. सो म्हाका बीन ड्रॉप्स घेतलेले हांवें. सो आतां ते घालपाक जाय म्हाका दिसाक 4 फावटी सांगल्या आनी मिस्टराक जाल्यार 3 तरांचे दिल्यात ड्रॉप्स. तेजे मातशे ते चड जाले खंय ते सायडीचे गेल्ले मदीं आतां इन्फेक्शन उरलां म्हणून सांगलेलें. तेणे सारके ड्रॉप्स घालूं नाशिल्ले. सो हांवूय बीन आतां सारके ड्रॉप्स घालतलें नाल्यार म्हाकाय बीन मागीर आनी चड जातले ते. एक्चुली हे दोळे म्हणून दोळे बीन न्हू ते, हे आय फ्लू खंय तो. आय फ्लू म्हटल्यार दुसरो म्हाकाय सारकें खबर ना. तोच म्हणटा हें इन्फेक्शन दुसरें म्हणून. ते दोळे येता तसले न्हू. आतां खूब जाणां स्कुलान पायले मागीर म्हाका ती दोग तीग जाणां कोण बायलां मेळिल्लीं खूब एक रेमेडी सांगता हें करा म्हणून. कोथमिरेचें उदक मागीर आनी कितें तरी सांगलें म्हाका वोंवळाचें उदक घाल म्हणून. सो बेटर हें आसा न्हू ड्रॉप्स दिल्यार तेच घालता हांव आनी कांय भानगडी पडना नाका तें घालपाचें. सो बुड्डता म्हाका असो बुड्डता दोळो हो पयलीं स्टार्ट जालो आनी हांगसरल्यान आतां हो. आनी कितें जालां आतां हे म्हाका अयेंशान घातले. अयेंशाक सांगता आनी तेका वखद घालतालो न्हू हांव रातचें. हो कितें करतालो येवन म्हाजे फुड्यान न्हिदतालो आनी सामकें उशाक तेंकोन आनी सद्दां न चुकता कुशन कवर धुयतालें चेंज करतालें ह्या दिसांनी म्हाका जावपाक जायना म्हणून. तरी जालें कितें ड्रॉप्स घातले म्हणटकीर येतालो आनी सामको दोळ्या कडेन येवन न्हिदतालो म्हाज्या तकले कडेन तोंडा कडेन. सो तेजें इन्फेक्शन म्हाका येयलें आनी देराकूय बीन येयल्या. तेज्या फुड्यानूय बीन अयेंश न्हादतालो येवन. तेका सांगतालें हांव देराक तेज्या फुड्यान चड हें जावनाका म्हणून. सो तो म्हणटा एक दोळो आपलो मातसो लागलेल्या भशेन दिसता म्हणून तेकाय येतले कशें दिसता चड करून. सो पळया कितें जालें तें. सद्या आतां पावन येयलें तेका 9:30 जाल्या आनी तितलें म्हणल्यार एक रेसिपी चॅक करा. रेसिपी हेजी कसली म्हणटा ती सोयाबीन शाकोती. हांवें खूब फावटी 2-3 फावटी केल्ली फाटले फावट आनी खूब दीस जाले व्हिडिओ शूट करून दवरलेलो पूण घालूं नाशिल्ली. सो ही तितलें म्हटल्यार तुमी ही सोयाबीन शाकोती पळया बेस्ट जाली. सामको फ्लेवर घमघमीत चिकना भशेन जाल्ली सामकी टेस्टी. मुद्दम ट्राय करून पळया ही रेसिपी.